8 वर्सां पयलींची गजाल. अनूप कामत हो भुरगो शेळ्यार काणकोण रावतालो आनी तो वेल्डिंगेचें काम करतालो. पूण कांय टायम वयतकीर तेजो बापूय एक्सपायर जालो, भाव एक्सपायर जालो, अशें करून घरांतली सगळी मंडळी एक्सपायर जाल्ली. तेन्ना हो अनूप एकटो पडलो आनी तो मानसीक रित्या हारलो. तो रस्त्यांनी पिशा भशेन भोंवपाक लागलो, फाटकी कपडे घालून भोंवपाक लागलो. हे हांगच्या जे लोक आशिल्ले चावडे वयले तेंच्यान पळोवपाक जायना जालें. सो तेणी कितें केलें, अनुपाक सगळे दिलीप किंकरे, संजय कोमरपंत, रमाकांत गांवकर ह्या लोकांनी एकठांय जावन ताका बांबोळीच्या मेंटल हॉस्पिटलांत घातलो. आनी गेली आतां 8 वर्सां ते 2-3 म्हयन्यांनी सतत तेची विचारपूस करीत आशिल्ले, तो कसो आसा, कितें करता. अचानक 4 दिसां पयलीं फोन येयलो पुलिसांचो दिलीप केंकरे आनी तेणी सांगलें अनूप कामत आसा हो एक्सपायर्ड जाल्लो आसा. सो आमी कितें करप, बेवारशी म्हणून हेजी बॉडीचो क्रियाक्रम करप काय तुमी कोणी फुडें सरतले. तेन्ना दिलीप केंकरे आनी इतरांनी सगळ्यांनी तेजी फॅमिलीची आनी कोण आसा काय म्हणून इन्क्वायरी केली. तेन्ना तेजो कोणूच ना. तेन्ना ह्या लोकांनी कितें केलें हें तुमी सविस्तर बातमी पळया. जगी जास कोणी नाही त्यास देव आहे. चावडी काणकोण हांगाच्या कांय तरणाट्यांनी मनीसपणाचे एक बरें उदाहरण समाजा मुखार दवरलां. ज्या मनशाचो अंतिम संस्कार करपाक कोणूच नाशिल्लो त्या मनशाचो अंतिम संस्कार करपा खातीर तांचे हात फुडें सरले. एक 8 वर्सां फाटीं 10/4/1917 खबरी तेन्ना पयलींच्यान तो असो भोंवतालो आनी तो कामत म्हणटा तो काणकोणाक भोंवतालो. तागे गॅरेज आसली आनी तो बरो स्टुडंट, मेंटली वीक जावन तो भोंवतालो आनी एकटें खाता म्हणजे पळोवपाक नासलें. हांव कावन्सिलर जालो मुन्सिपालिटी, हांव कावन्सिलर जालो पूण म्हाका शक्य जालें ना. कित्याक म्हाका फाटल्यान बॅकग्रावंड नासलें. फाटल्यान मागीर कावन्सिलर जातकीर म्हाका दिसतालें ताका खंय तरी सुदारचो म्हणून. ताजी फॅमिली कोण ना, पूण हांवें कितलेशें जालें आमगे बामण समाजाचे आमदार म्हणून जालें. म्हाका म्हज्यान ताका हें जालें ना, पूण मागीर इदोर फेर्नांडीस जेन्ना जालो आमदार आनी व्हरून ताका हांवें दाखयलें बाबा हो मनीस पळय म्हणून. ब्राह्मण समाजा मनीस, ताका कोण आमगे सरस्वती समाज म्हूण आसा आनी कितें पयशकार आहात आनी कितें आहा सगळे आहात, पूण ताका कोण केअर घेता म्हणून ताका म्हाका खंय तरी दवरचो दिसता. मागीर ताणें म्हाका हेल्प केलो. मागीर कलेक्टर ऑर्डर, कोर्ट ऑर्डर, पोलीस हें सगळें करून हांवें ताका बरो निवळ करून ताका हांवें फोंड्या व्हरून दवरलो. म्हजे बरोबर सांगाते आसले तेन्ना ताका आमकां करपा खातीर बबेश बोरकार म्हगे फ्रेंड, संजय कोमरपंत, रमा सारको मनीस, हेल्पफूल मनीस अशें आसले तेन्ना म्हाका हेल्प करपा खातीर. आनी इदोरान हें केल्लें सामकार तें मेंटल आतां म्हणून ताका हांवें दवरतना सकाळीं 7 कामाक लागलो तो मनीस, हांव दुसऱ्या पावंटिनाक घराणें पावलां. इतले त्रास करून हांवें तें केल्लें. म्हाका समाधान कित्याक खबर आसा की ह्या मनशाक दवरता हांवें बरें केलें. आनी हांव वतालो केन्ना केन्ना आमी फ्रेंड किंवा वताले, एक वता दिसलें म्हाका तें वर म्हणटालें बरें जालें म्हणून. हांव खंय व्हरता ताका अशें करून ताका बरी केअर घेवन ताणें हॉस्पिटलान गोवा गव्हर्मेंटाच्या मेडिकल हाका पासून हांव वालोर दिता की त्या नर्सीनी त्या डॉक्टरान ताका बरो ट्रिटमेंट दिलो. आनी एक 4 दिसां पयलीं म्हाका फोन आयलो की तो आजी एक्सपायर्ड जालो म्हणून. आतां हालीं 1-2 म्हयने, एक 5-6 म्हयने जावन वर्सभर हांव गेलो ना. रिपोर्टर बबेश बाब, आमगे मिडिया बबेश बाब, म्हगे फ्रेंड संजय कोमरपंत, हे 4 जाणां अशें जाल्लें की आमी तागे बॉडी आमीच करतले, बेवारशी म्हूण करची ना. ते सांगपाक बेवारशी करची पडटा आमकां. ना, बेवारशी दिवची ना आमी. कित्याक आमी इतलें केल्ले कडेन आमी इतलें करूंक शकता म्हण आमी कितें खर्च येता तो करतले. कित्याक आमी रमा आमगे फाटल्यान आसा, आमी तितले खर्च करून ताका हाडून ताचे फाटल्यान कोणूच ना. हें खबर आज आमी हांगा व्हरून आतां वर जाल्यार पावंटीन जाला. सकाळीं आमी 7:00 साडे 7:30 आयिल्ले, 2-3 फावट आयले ही फॉल्ड. आनी आज ही आमी हांगा येवन हांगा सांजेर येवन ही बॉडी आमी दहन केली. तेन्ना आमकां सगल्यांक आमी जें कितें तेन्ना केल्लें तें आज समाधान मेळ्ळें. एक व्यक्ती काणकोणची आमगे नगराव आमगे वार्डांतली व्यक्ती ती अशी भोंवताली तेन्ना म्हाका दिसतालें कॉन्सर्ट म्हणून जें जालें ना, पूण ताजे नंतर जें केलें तें आज म्हाका फळ मेळ्ळें. कित्याक तो बरो मुक्ती पावलो आनी ताजी ध्येय पळयतकच म्हाका इतली उमेद जाली की निवळ क्लीन सगळें ताका वेवस्थीत क्लीन आसलो. आतां ताजी वर्स 70 अशें म्हाका दिसता. हांव ताका घर पळोवपाक गेलो मडकय, थंय तें घर ताका धन हें सामकें हें जाल्लें भुमी सपाट जाल्लें आसलें. कितले वर्स जाले काणकोण रावतालो? काणकोण तो रावपी म्हाका दिसता 50-60 वर्सां फाटीं. तागे बापूय रावतालो, ताच्या फाटल्यान तागे भाव आशिल्लो मेलो, भयणान खंय लग्न केली मेली कोण ना. हांवें सगळें घर दार भोंवलो ताका खंय तरी सारकें म्हणून. ताचो कोणूच ना म्हणून हांवें लास्टाक ताका व्हरून थंय दवरलो खंय बांबोळी फुडसाक पडल्यान तें मेंटल हें आहा. तातूंत मागीर सर्टिफिकेट ताका फीट आहा म्हणून तो मेंटल वीक आहा म्हणून हांवें बांबोळी हाजे कडल्यान हांवें हें घेतलें सर्टिफिकेट घेवन थंय दिवन ताका थंय दवरलो. आनी तेन्ना कोर्ट ऑर्डर, कलेक्टर ऑर्डर, पुलीस ऑर्डर, मेडिकल ऑर्डर सगळी ऑर्डर घेवन दवरलो. आनी 8 वर्सान म्हाका फोन येवन सांगलें बाबा अशें जाल्लें आसा.
आतां ह्या टायमाचेर आमगे काणकोणचो PI जो आसा राव देसाय ताजें हांव धन्यवाद म्हण कित्याक ताणें म्हाका सामको सिस्टमॅटीक PSI दिलो. थोडा दायमुडे म्हणटा सांग्यावलो भुरगो PSI तो दिलो मागीर त्या नंतर हें प्रोसिजर फूल करता जाल्यार मेन जाल्लो STM म्हणटा तो प्रताप नायक गांवकार नगरचे आमगे कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर ताणें भरपूर आतां तो घर गेला. आतां अडेजांक घर गेला ना आमी हांगा 3 पावला हांगा अडेजांक गेला ही सकाळ फॉर्मेलिटी करून तो कलेक्टराचें हें जाय पडटा फाल्यां कोणी तयार जाता पूण ताणें आमकां भरपूर सहकार केलें ह्या कामा लागून देव बरो म्हणून काणकोणकारां सगळें. जेन्ना 2-3 वर्सां पयलीं कोवीड येयल्लो तेन्ना आमी पळयल्लें की नात्याक खंय तरी वळखनाशिल्लीं. जेन्ना फॅमिलींतलो कोणी कोविडान एक्सपायर जातालो आपलो चेडो बापायक अग्नी दिवपाक फाटीं सरतालो, अंतीम संस्कार करपाक फाटीं सरतालो, भाव भावाक अंतीम संस्कार करपाक फाटीं सरतालो, खंय तरी नात्यां मदीं तेन्ना दुराव जातालो, भिताले लोक. पूण समाजांत अशेंय मनीस आसा की दुसऱ्या खातीर परक्या खातीर आपलो वेळ दिवन आपलो पयशे मोडून तेंचो अंतीम संस्कार खातीर फुडें सरले.